मनीस जावन संवसाराक आयला म्हूण वळखूंक इन्कार कोण करतले ते वळखो इन्कार करतले 7% मनीस ते बरे टक्के मनीस ते क्रिस्ता विरोधी ते देव मनीस जाला की ना शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मध्ये होय मग देव मनीस जावन आमच्या मध्ये आयला जियेला म्हणून कोण इन्कार करतात ते टक्की मनीस असल्यांक टक्की आनी क्रिस्ता विरोधी म्हणटात आज तुमकां हांगा बसल्या पैकी असल्यांक कोणाक मतींत आसा की देव मनीस जावन येवंक ना देवान कशें मनीस जावचें असल्यांक टक्के म्हणटात असल्यांक क्रिस्ता विरोधी म्हणटात तुमी काडटात ती मिनत निर्फळ जायनासतना कामाचो प्रतिफळ जोडीशें तुमी सत्रायेर आस जाय तशें आसा जाल्यार तुमी काडटात ती मेहनत निर्फळ जाता हांवें सांगलें जेजूक सांगात घेवन तुमी जेजूक पयलो स्थानमान दिवन जेजू करतो मोग दाखोवन जेजूचेर तुमी भावट बसपाती विश्वास दवरून करता तर सो तुमची कामां सफळ जातात ना जाल्यार जायना परत वाचती व्हड चीत दिया तुमी काडटात ती मेहनत निर्फळ जायनासतना कित्याक निर्फळ जाता निर्फळ जावंक नजो तर कामाचो प्रतिफळ जोडीशें तुमी सत्रायेर आस त्या जाय कामाचो तुमी प्रतिफळ जोडीचे तर कितें करीचे तुमी सत्रायेर आस जाय ती सत्राय कितें जो कोण न्ही ती सत्राय कितें जेजू मनीस जावन संवसाराक आयला म्हूण तुमी स्विकार करीचे तुजे खातीर तर रगात व्हरून कुसार मेला जे पातकाच्या बॉक्सान ताणें झोंड दिला ताजे एकवटांत आसचें ताजे मोगांचें ताजे उजवाडांत चलचें जेजू तुवें तुजी आस्त आनी ग्रेस्काय म्हूण स्विकार करचें गरजेचें तेदो तुज्या कामान तूं निर्फळ जायनाय खंडी जायनाय मुखार जो कोण क्रिस्ताचे शिकोवणे सरी रावनासतना ताची गड उतन वेता ताचे थंय देव जियेना ऐका सारकें ऐका कोण क्रिस्ताच्या शिकोवणेक सरी जावन जियेना ताची गड उतन वेता आनी त्या उतरांची शिकोवणेची गड उतरोवन वेता आपणाची खुशी करून येता ताचे थंय देव जियेना ताचे थंय देव जियेना अशें एक उतार आमच्या काळजांत रोंबाजे बाबा म्हणजे कंसाजे तुज्या हर एका कामांत तुजो पार्टनर कोण तुजो भावार्थ भरोसा पाती विश्वास कोणाचेर दवरून तुवें काम केलां सुरू करताय ना साबार जाण आतां जेजू जेजू म्हणटात कित्याक शिकल्यात तुमी जेजू म्हणूंक आज सुरूच हांव सांगून आयलां एकच जेचे कोटांत आसलेल्याक तुमच्या सांगाता वावर करूंक तुवें दवरचें आनी जेचे कोटांत कोणी ना जाल्यार तुमच्या सांगाता तो रावल्यार तुमकां तो एक वजें जातालो भर जातालो मात न्ही तुमकां एक कांटो जातालो